Will this ever stop? In these continuing incidents of vandalism, a century-old idol of Sri Dattatreya at Ponda was vandalized by anti-social elements. What is noteworthy is that earlier most of the incidents took place in South Goa. This time it is not only in the north, but the brazen incident took place on the country's Independence Day. Desecration of religious places continues in the state with the desecration of yet another idol of Sri Dattatreya at Panchwadi, Shiroda, Ponda. Unknown miscreants damaged the idol of Sri Dattatreya and the Tulsi Vrindavan. डोम सो मोडिल्लो दिसलो फुडें सिमेंटाचे पोती आसा ताचेर दवरलेलो डाय मागीर फाटल्यान वयर लक्ष दिलें जाल्यार तिनूय डोम मोडल्यात मागीर सायडीक गेले जाल्यार ती मुर्ती एक दवरली दत्त महाराजाची ती मोडल्या आनीक पादुकाय फोडल्यात आनीक तसो फुडल्यान गेलो पळयल्यार मेन दार बंद आसा मेन दारा कांय करूं ना आनी तेवट्याच्यान वचून पळयलें जाल्यार तुळस मोडली. Speaking to Goa 365, local MLA Mahadev Naik demanded that the government take serious note of the deteriorating law and order situation in the state. मी विधानसभेन विधानसभे भायर सदांच बोवाळ मारलेलो आसा की हे जे कितें घडटा मूर्ती फोडटात दरोडे पडटात खून जातात बलात्कार जातात हाचे संदर्भात सरकारान कठोर कारवाई करपाची अत्यंत गरज आसा. आमी जर काही फाटलो काल जर पळयलो जायत जाल्यार लोक हांगा सामके सुशेगाद आसताले कोणाक कसली चिंता नाशिल्ली भंय नाशिल्ली अशें मर्डर जायनाशिल्ले पूण आतांचे ह्या थोड्या वर्सांनी पळय कितें चल्लां तें म्हाका दिसता आमी गोंय खंयचे वटेन वयता हाचो सरकारान विचार करपाक जाय. आमी विधानसभेन जेन्ना डिमांडाच्या वेळार सरकाराचे दोळे उक्ते केल्ले आसात गृह खात्याचे जेन्ना मागणी आसात की गृह खातें खंय कमी पडटा हें आमी सांगलेलें आसा.